आयज आमी हांगर तालुका आउटपोस्टार येयले जसो आमकां समज धाडले त्या प्रमाणे खंय तरी आमी जो 39A प्रोटेस्ट जालो त्या प्रोटेस्टाक सहभागी जाले आनी एक वॉयस रेज केलो आमी की कन्वर्जना जे जाता आनी 39A स्क्रॅप करपाचो म्हणून तुमकां खबर आसतलें आमी गोंयकारांचे वेवसाय वाचोवपाक लागून ह्या हितून वॉयस रेज करीत भितर पडले आमचेर म्हाजेर खुबश्यो केसी जाल्यो जेन्ना हो सरकार आमच्या पोटार पाय दवरता अशें दिसलें तेन्ना आमी ह्या मुवमेंटान एंट्री मारली आमचेर कसल्यो क्रिमिनल केसी नासल्यो बट सरकारांनी खूब केसी घातल्यो आमची रिस्ट्रिक्शनूय काडली बट आनी आतां आयज खंय तरी गोंया वाचोवपाक आमी फुडें सरल्या आनी तेन्ना आयज सरकार आमचेर आमकां आफोवन आमचो आवाज बंद करूंक सोदता जावं आमचेर केसी घालूंक सोदता सो हेका हो मोगेमो केन्नाच भिवचो ना आनी हे गोश्टीक आमी फाटीं रावचे ना हो आवाज हेज्या फुडें नेटान आनी व्हडल्यान जातलो जेन्ना गोंयकारांच्या धंद्याचेर आनी गोंयकारांच्या जमिनींचेर गोंयाचेर जेन्ना संकट येतले तेन्ना आमी आवाज हो करीत रावतले जर सरकाराक दिसता आवाज बंद करूंक जाय नाल्यार हांगर मारपाची हांगर गुळी मारपाची तेन्ना हो आवाज बंद जातलो नाल्यार हो आवाज बंद जावपाक ना आनी गोंयकारांक जेन्ना जेन्ना आमची गरज पडटली तेन्ना तेन्ना आमी गोंयकारांक रावतले कित्याक ह्यो हुकूमशाही सरकार आहा ह्या हुकूमशाही सरकार आयज गोंया सोंपोवंक सोदता गोंयकारांचें अस्तित्व सोंपोवंक सोदता बट हेका खंयच आमी फाटीं रावचे ना तुमी कितके आमचेर पे झाडात रिस्ट्रिक्ट करात तडीपार करात जावं कितेंय करात जेन्ना आमी मरतलो तेन्नाच आमचो वॉयस बंद जातलो हो आयज हांव प्रमोद सावंताच्या सरकाराक सांगूंक सोदता तुमकां जाता नाल्यार आमकां जिते मारून उडयात तेन्नाच आवाज आमचो हो बंद जातलो नाल्यार गोंया आमचें सोंपोवंक आमी दिवचे ना तुम्ही कंपाऊंड वॉलार बीन तुम्ही चढल्या म्हणटाले कंपाऊंड वॉलार चढले झाडां मोडल्यो तर काम माझे तुम्ही पळयला माझी शर्यश्टी कशी आहा ती सो कंपाऊंड वॉलार चडपाचो इश्यू येना आतां सरकार कितें आहा जो कोण वॉयस रेज करता तेजो आवाज बंद करपाक इश्यू करतले बट तेंचे कडेन आनी कांय जायना आनी आमी एक कांकणाय घातलेली ना आमचो आवाज हो आयुश्यभर वयर सरतलो जे पर्यंत संकट येतले गोंयकाचेर आनी तेन्ना पर्यंत आमी उबे रावतले आयज आमचो अमित सर आमचे वांगडा आसा आमकां सपोर्ट करपाक येयल्लो थँक्स फॉर हिम शंकर पोळजी मारियन सर आमचे वांगडा आसा आयज येयले आमकां सपोर्ट करपाक आमी एकामेकांक रावले थँक्यू जे आमचे टॅक्सी युनियनाचे लिडर खुबशे आहा आनी प्रसार माध्यम तुम्ही प्रत्येक गोष्टीक जेन्ना जेन्ना आमच्या व्यवसायाचेर आनी गोंयकारांचे संकट येयले तेन्ना तुम्ही आमचे वांगडा रावले तुमकां थँक्यू व्हेरी मच आनी हो आवाज हेच्या फुडें वचत आसतो पुलीस बेसिकली ते प्रोटेस्टा बद्दल विचारताले कितें चल्लां आनी कितें जाल्लें प्रोटेस्टाक लागून ते बेसिकली सरकाराचें कशें आहा हे कोण आवाज करता पळय तेजो आवाज बंद करपाक सोदता ह्यो अश्यो गोश्टी आहा हे खंय तरी हुकूमशाही चल्ला थोड्यांक दिसता आपूण खंय तरी राजा जाल्लो हाणून सांग शकता राजा आसूंक शकता बट राजा तेणें आपल्या घरा कडेन जावपाचो ही राज्यगिरी गोंयान आमची चलची ना कित्याक राजाची सोंपले आनी राजान आमकां प्रजा आनी स्लेव्स काय करपा येना सो अशेंच चल्लेलें आहा कित्याक राणांक दिसता आसतलें आपूण खंय तरी राजा तेका दिसता आसतलें आपलो मुकूट खंय तरी आहा ते मुकूट पयलीं सोदपाचें वचून सत्तरीन गावताना पळोवपाचें आनी तेन्ना हो खंय तरी आमचेर अत्याचार करपाक अरे कंपाउंडर फोटो घाल्लो दे शूड रियलाइज दॅट द मिडिया वर रेकॉर्डिंग फ्रॉम सिटिंग देर सो दे आर ट्रायंग टू मलायन युअर नेम की तुम्ही ते एक्यूज म्हणून की ताजी घरा मोडटाले कितें मोडटाले कित्याक पावले लोक थंय ह्या प्रश्नाचें उत्तर सरकारान केन्नाच विचारूंक ना TCP ऑफिसान आशिल्ले ते ताच्या घरा पयले बसूंक नाशिल्ले जे लोक थंय गेले ते तांकां थंयच्यान ओडून काडून जेन्ना सकयल हाडले त्या खातीर ते TCPचे ऑफिस त्यातल्यान भायर काढले म्हणून ते थंय पावले आज भारतीय जनता पार्टी सांगता की हे बरोबर न्ही म्हणून तुम्ही करता ते सगळे बरोबर तुम्ही करता ती दादागिरी सगळी बरोबर आणि दिस इज नथिंग शॉर्ट ऑफ दादागिरी हे समन्स काडप इज नथिंग शॉर्ट ऑफ दादागिरी आय अर्ज पुलीस की सगळ्यांक नोटीस काड पळया कितले आसा तुमची कॅपॅसिटी ती हांव येतात तांच्या बरोबर लोकां बरोबर जी नोटीस तांणी 30 जाणांक काडल्या पळय ती त्या पार्टिसिपेट जाल्ल्या प्रत्येक मनशाक काडची तेन्ना लोकांचो पावर हांकां कळटलो हे भितरे आज गोवा पुलीस भितरे दे हॅव बिकम स्टुजीज ऑफ दीस गव्हर्मेंट भारतीय जनता पार्टी आणि चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हो होम मिनिस्टर असून आज डिपार्टमेंटाचो यूज करता आमी काल राजदीपाच्या बाबतींनी ते पळयले वी विल ऑल कम ऑल दोज हू लेट दॅट मुवमेंट ऑल दोज हू लिडर्स हू प्रेझेंट देर विल कम असा दम तुमचे कडेन not to single out as Francis. I don't understand why there is a notice issued against him only. And he was called at Donapaula. And Donapaula ताका हाडून बसयला थंय खंय कोणूच ना थंय दोनापावला एक कुत्रो बसला पुलिसूय ना इज दॅट पुलीस स्टेशन ऑर आउटपोस्ट हँडेड ओवर टू डॉग मुद्दम पळया वचून तर भितर ज्या जाग्यार पुलीस बसूंक जाय आउटपोस्ट कोणूच ना टायमपास करपाक आपयता अननेसेसरी तुका कितें सांगलें कितें विचारलें म्हाका विचारलें की तूं त्या दिसा खंय आसलो एंड केन्ना येयलोलो आनी कित्याक येयलोलो एंड हें आतां
म्हाका अहें कळटा की सरकाराक सामको म्हणजे हो प्रोटेस्ट पळय जाल्यार सरकार सारको हाल्ला एक्चुअली आनी हाल्ल्या उपरांत मागीर दे हॅव नाव डिसायडेड की वन वे ऑफ ensuring that more protests don't happen is to get people like us to send us notices and scare us and tell us that, like, you know, if you try and come out of your houses, if you do anything, we will put these notices on you, we will put these fake cases on you. But माझ्या हिसपान this is not going to scare at least me, and like Mogambo and Gajanan have spoken. आमकां हितून आनी भिरांत आनीक तिडूक येता, आनीक भायर सरशें दिसता आनी आनीक भायर सरतलेच आमी ते दीस 39 एयान आमी कोणूच बेश्टो घरांतल्या भायर सरना. विरेशाक तेणी कहो त्या शिड्या वयल्यान हें घासून ओडून सोपला घातला. लायक दे ट्रिटेड हिम लायक एन एनिमल. दॅट वॉज कम्प्लिटली अनएक्सेप्टेबल. ताका लागून आमी आझाद मैदानार गेले आनी आझाद मैदानार ते दीस विश्वजीत राणेन जे स्टेटमेंट्स दिल्ले ताका लागून लोक भायर सरलेलो. कोणेच डिसायड करूंक ना की यू नो वे वील गो वॉट वील डू. बट लोकांची एक ती उर्बा आहली की विश्वजीत राणेन सांगला पणजे बंद करतलो, आपल्या घरा भायर 5,000 लोक घातलो. वी हॅव बेसिकली गॉन ऑन अ प्रोटेस्ट मार्च to Vishwajit to ask him why he made those statements.